देव बरो दीस दिवं मोगाळ भावन आनी भयणीनो या आज प्रत्येक रीतीन आमी आमच्या या एका गंडाच्या नियाळ्यांत मागणे आमचे आनी आमच्या जिवनाचो उद्देश हाचे विशयान नियाळ करतले हांव मागणे म्हणटना खंडीत जावनी आमकां सर्वांक दुसऱ्या दुसऱ्या तरांचे अभिप्राय आसात साबार आनी हर एकले आमी मागता आनी आमचे मागणे साबार पटीन देव आयकता ह्या आयकनासतना रावता म्हणल्यार आमचें चिंताप जावन आसा जाल्यार आज शुभ वार्तेंत जेजू क्रिस्त आमकां कितें सांगता तें आमी आयकुया आमचे दोळे धांपया संत याकोबाच्या पत्रांतल्यान वचप अध्याय 4 वाक्य 1 ते 10 तुमचे मदें लढाई आनी झगडें खंय थावन उपजाता तुमच्या कुडी विश्वा भितर झूज मांडलेल्या खोट्या वडण्या थावन न्हयवे तुमी आशेता ती वस्त तुमकां मेळना देखून कोणी करूंक सयत तुमी तयार तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेता तें तुमकां मेळना त्या पासून तुमी झगडतात आनी लढाई करतात तुमी आशेता तें तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात वा तुमी मागतात जावेत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या कुशलकायेक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात हा विश्वास न्हू ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचें दुस्मान जावचें म्हूण तुमी नेनात काय त्या पासून जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता वा तुमचे थंय बिडार करूंक म्हूण देवान घाल्लो आत्मो मसरान पेटता म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता तें सूख म्हणटात वे पूण तो दिता ती कुरपा आनी की वर्ती ह्या पासून पवित्र पुस्तक म्हणटा देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कुरपा दिता देखून देवाक तुमी खाल जाया देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे थावन पळतलो देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो तुमी पातक्यानो तुमचे हात धुया तुमी थोड्या मोनाचे न्हू तुमचे अंतस्करण नितळ करा खंत करा दुखेस्त जाया आनी रडा तुमचो हांसो दुखांत आनी तुमची कुशलकाय खंतीन बदलू सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार मोगाळ भावन आनी भयणीनो एका गांवांत एक तरणाटो आसलो आनी हो तरणाटो सदांच जावं आपल्या पिरगजीक मिसाक वेतालो हर एक नव्यान तो भाग घेतालो हर एक आराधनान तो मुखलें स्नान घेतलो आनी भक्तीपणी मागतलो खंयच्या संवसारी राटावळ्यान तो मेथर जायनातलो ताचें काम कितें ह्या संवसारांत समाजींत तें तो करतलो आनी चडीत वेळ तो इगर्जेंत करसितालो हें त्या पिरगोजीचो विकार पळयता ताका एक खुशी भोगता तो त्या तरणाट्याक पुगारता कितलो बरो तरणाटो असले साबार तरणाटे आमच्या पिरगतींत आसल्यार खंडीत जावन पिरगज उदरगते पावता असलो तरणाटो आमच्या सांगात आसल्यार खंडीत जावनी पवित्र सभा एक भद्र बुनादीर बांदले बरी जाता म्हणले पुगारपणाची उतरां हो यासाक त्या तरणाट्या विशयांत उलयतालो अशें 6 म्हयने हो तरणाटो मिसाक वेता आराधनान भाग घेता नव्यानांत मुखली बसका घेता आनी हर एका रितीन तो मागता 6 म्हयने जाल्लेच अवचित्त हो तरणाटो मायाक नव्यानान जावं मिसान जावं आराधनान जावं तो पळोवंक दिसना
ह्या जाका बेजार जाता ह्या जाका भंय उरता ओके जावं तरणाटो पिडेर पडला की हुशार नांगी या खंय सांगन आसतना भायल्या गांवा गेला की म्हणली बेजाराचे उतना आपणा इतल्याक उलयता आनी अशें आसतना ह्या जाक बेजारान म्हणलें बरी त्या तरणाट्याच्या घरा भेट दिता घरा भेट दितना कितें पळोवचें हो तरणाटो गरज आसा घटमूट आसा कसलो स्पीड आहा ताका लागोना आनी ह्या जाग ते तरणाट्याक विचारता तूं कसो आसाय ताका तरणाटो रागान जवाब दिता हांव आसलें बरीच आसा जाल्यार तूं नव्यानाक आराधना मिसाक तूं भाग घेनाय कित्याक कितें जालें तुका ताका तरणाटो अशी जवाब दिता हांव हर एका दिसा 6 म्हयन्या मुसर हर एका दिसा मिसाक येतालो नव्यानाक येतालो आराधना येतालो आनी कितें बरें म्हाका ह्या इगर्जेर ह्या मिसावर म्हज्या जिवितांत जालें कितें बरें देवान म्हज्या जिवितांत केलें कोर्तींत म्हज्या विशयांत एक केस आसली आनी म्हज्या मागण्या वरवीं हांव केसीन दिखता म्हणलें पातयेनी म्हाका आसली जाल्यार कितलें चड मागणें हांवें केलें तितली चड ती केस आनी एका मनशाच्या कुशीन ती गोवली ताका जीक मेळ्ळी आनी हांव केजींत सोलवालो तीर्प म्हजे विरोध गेलो आनी हांवें 1 लाख कोर्तीक ह्या केजींत बरीचे पडले आनी असलो देव म्हाका जाय गी म्हणून सवाल तो ह्या जाका घालता विगारेन सरू त्या तरणाट्यात हांव आईक खाता आनी आखरेक विगार ताका बरी उतरां सांगून समजायता ताका बरी भूतबाळ सांगता आनी मागण्या विशयान चड माहीत ताका दिता मोगाळ भावन आनी भयणीनो सबारपोटी ह्या तरणाट्या बरी आमी आमच्या जिवितांत हर एका रितीचें चिंताप आमी आठयता सबारपोटी आमचे मागणे एसेन्स जावन आसा म्हाका तें दी म्हाका हें दी स्वार्था खातीर आमी मागता सबारपोटीन देव एक मिशन म्हणून आमी चिंता या देव आमकां चड बेसांव आशिर्वादां दिवचो दातार म्हणून चिंता सबारपोटी आमी देवा कडेन खुशालकाय खेळटा ल्हान ल्हान संगतीक आमी देवा कडेन वेता देवा कडेन मागता उडास आमी दवरना देव जावन आसा रचणार सोर संगती ताणेर आशिल्ल्यो आरंभातान अंत पर्यंत देव आमच्या सांगात आसा म्हणून शुभ वार्तेन सांगलें आमी उडास दवरना कितें सूं नये पूण आमच्या जिवितांत बघतना देवा कडेन आमी धांवता आमच्या की चड आमच्या विशयान आमच्या की चड देव जाणा ताका देवा खंडीत जावनी आमकां कितें जाय कितें गरजेचें म्हूण देव जाणा जाल्यार ही आमची सबारपोटी मागणी कुशालकायेची जावन आसात आमच्या मागण्यांत जानवाय म्हणली ना बूद म्हणली ना त्याच खातीर सांत जाकोब आपल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 3 अशें सांगता तुम्ही मागतात जावेत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या कुशालयांक लागून पाड इराद्यान तुम्ही मागतात वय आमी मागता ते सर्व आमी जाणा हर एका दिसा आमी मागता जाल्यार आमचे मागणे कुशालकायेचे जावन आसा आनी पाड इराद्या पासून आमी मागता त्या खातीर आमकां मेळना वय मोगाळ भावन आनी भयणीनो जायते पटी आमी मागता जाल्यार आमचे मागणे कशें जावन आसा आमचे मागणे सांगतात गे कोणी सबारपोटी सोयेक पडोन मागणे आमी करता संजेची 7 वरांची गरजेची गाण जाल्ली आसतना खाला शिकयता आमी आंबोरी आनी तेर शिकयता आमच्या त्या आल्तारी मुखार आमच्या घरांत एकलो या दोग आसल्यार पुरो ही गरजेची गांठ मारली आमी हांगा तेर सुरू केलो थोडी खंय आसतात नाणयेंत न्हांवन आसतात थोडी गोट्यांत रेड्यांक थंड घालून बात्यान घालून आसतात थोडी आवय बापा आवय कुजनांत काम करना जाल्यार आमी गांठ मारली म्हणून मागणें शिकयता आनी अशें सवयेचें जावन पडलां दुसऱ्यान आमी मागचें कशें बियान ह्या अवघडाक आमी सांपडटा म्हणून जावं बरो कारार आमी पॉयंट करतना कारार सोडला तेक्षना काराराच्या त्या इमाजीची आमी मुमो काण घेता आनी पयणाचो पात्रोण जाल्ल्या त्या पात्रोणा कडेन आमी मागता आनी एखाद्या वेळा पयणार येतना सुशेगाद पयण जाल्यार देवा घरगान दिता आनी एखाद्या वेळा पयणांत कितें अवघड आमी घडलें तर आमी सोमो मागोना कोणना आमचे मागणें देवाक मेसवना कोणना म्हणल्यार चिंताप आमी उसारता आनी तिसऱ्यान सबारपोटी आमचे मागणें केवळ खायदो पाळचे खातीर
आमकां मागचो म्हणलो कायदो आसा आयताराचे मिसाक असो कायदो आसा त्या मिसाक आमी येता आनी फाटी येता त्या मिसान कितें बरेंपण जालां मिसान कितें शुभ वार्ता आमी आयकल्या तसो नियाळ आमी कसो घेतलो तो आमी मोतीन धरून तसो नियाळ आमी घरा आमी फाळिना त्या खातीर आमचे हर एक मागणें एक कायद्याचें जावं पावलां आनी कायद्याचें जाल्यार आमचें मागणें केवळ मोतीक त्राप्ती जाता आत्म्याक त्राप्ती जायना आत्म्याक त्राप्ती जाय जाल्यार आमचें मागणें निरंतर जाय जें आमी म्हणटा स्पॉन्टेनियस आसा जें आमच्या मागण्यांत कसलोच व्हडली व्हडली शब्द आमी उपयोग करनाचो निरंतर आमचें मागणें जाय जें जावं पुरो एक ल्हान भुरगें जल्मतना पयलें उतार तें खालें म्हणून सारता भुरगें ल्हानशें जल्मतना पयलें ताणें म्हणचें मम्मा म्हणून जावं पुरो ताका मम्मा म्हणून कोण शिकयना बगर मम्माच्या आवय सांगता रावून आवयचो तो अनुभव जावन आवयची ऊब बघून ते आपणा इसल्याकच मम्मा म्हणून आपयता तशेंच आमचें मागणें केवळ हेरांनी शिकयचें म्हूण ना आमकां अशें मागाचें तशें मागाचें बगर आमी जेजू मुखार दिंबेर पडून देवा मुखार दिंबेर पडून आमी मावन रावल्यार आमकां निजायकी आमकां इतल्याक मागोवंक जाता त्या खातीर मोगाळ भावान आनी भयणीनो सबार फावटी आमी मागणें करतना आमकां देवा विशयान बरी जाणवाय आमकां आसना त्याच खातीर आमच्या मागणें आमी सांगले बरी जाकोबाच्या पत्रांत सांगले बरी आमी एक कुशलपणांत मागले बरी मागता निजाय की देवा विशयांत आमकां जाणवाय जाल्यार देव आमचो रचणार आमी विचारच्या पयल्यान सोर आमकां दिता आमकां कितलें आमचें तें उणेंपण आसा तें आमच्या पयल्यान देव जाणा म्हणलें चिंताप आमचें तें आसल्यार खंडीत जावनी आमी आमचें मागणें केवळ स्वार्थाचें मागणें जावन आमी बदलिना त्याच खातीर प्रत्येक रितीन आमी देवा विशयांत आमकां आसचें चिंताप कसलें चिंताप आसा तुमकां देवा विशयांत कसलें चिंताप आसा आमचो बाप वय मागीर सगळें कळीत आसा जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो पळय आमी ग्रीकांचें चिंताप कशें आसलें म्हणून ग्रीकांक मागणें म्हणटना मागण्या मुखांत देवाक समाधान करचें म्हणून जावं असमाधान आसा तें मागणें करतले जावं गडगडो जगलो आनी उपजाता जाल्यार ते चिंतले देवाक राग आयला म्हणून आनी राग थांबोवंक कालें करतले ते कालें करतले आं बली भेटयतले न्ही राग थांबोवंक ते बली भेटयतले जावं पशु बली पाड्याक मारतले जावं मनशाची बली भेटयतले आनी अशें देवाक समाधान करतले तशेंच इस्रायलकारांचें एक चिंताप दुसऱ्यांत आसलें इस्रायलकारांक देव म्हणटना भिरांत बेन दिसतालें एक मॅट अल्तारी मुखार काडूंक ते भियेताले तांचें चिंताप जावन आसलें देव पवित्र देवाक त्या पवित्र देवाक आमी पळोवंक कोण एखाद्या वेळा आमी पळयल्यार आमी मरता म्हणून तांचें इस्रायलकारांचें चिंताप जावन आसलें त्याच खातीर मोइसे एक दीस त्या इस्रायलकारा कडेन म्हणटाले देवाक तुमचे कडेन उलोवंक आशा आसा देव तुमचे कडेन उलोवंक खुशी व्हरता म्हणून मोइसे इस्रायल लोकांक म्हणटना इस्रायल लोक कितें म्हणटा ते भियेतात ते म्हणटात नाका नाका आमी देवा मुखार वचना आमी देवा मुखार गेल्यार मरता तुमचो देवा मुखार वचूं तुमचो उलय आमच्या तेगीन तुमचो उलय म्हणटात आनी अशें मोइसे देवा मुखार येता देवा मुखार वचून साबार तेंप जाल्यार मोइसे फाटी येना आनी कालें चिंतलें आनी चिंताप कान जावन आसलें देवा मुखार गेल्यार मरता म्हणून आनी आनी तेंच चिंतलें मोइसे मेला म्हणून आनी कालें केलें इस्रायलकारांनी कालें केलें दुसऱ्या त्या बोंब्याची पुजा केली ताका आराधन केलें गम्मत मारली आनी अकरा एक साबार तेंप जाल्या उपरांत मोइसे फाटी आयलो मोइसे फाटी येतना ताचें मुखामळ कशें आसलें परजळीत आसलें आनी हें परजळीत मुखामळ पळोवन इस्रायलाचें चिंताप बदललें तो मुसर देव भिरांत देवा विशांत बेम उसारतले इस्रायलकार देवाक भेटल्यार आमचें मुखामळ परस जळटा म्हणलें चिंताप आमचें तें उब जाता ताच्या उपरांत आनी मुखार ते देवाचे सांगता ते रावंक आशेतात आपणाकी आमचें मुखामळ परस जळचें म्हणलें चिंताप तांचें जाता आनी त्या खातीर देवाक सांगता दवरता ते कालें करतात आर्क पेट बांदतात न्ही आर्क पेट बांदून सदां येत ते खंय वेतनाय ते आर्क पेट ते व्हरतात म्हणजे देवाक तांचे सांगता व्हरतात तें जावन आसलें इस्रायलकारांचें चिंताप तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो एक आदिवासींचें चिंताप जावन आसलें खरें चिंताप जावन आसलें आदिवासींचें देवा खातीर तें कालें करतले देवाक समाधान करचें कालें करतले ते सांगतात गे तुमच्या घरा लागशील आमी पळय पळयलां जावं पुरो आपणाक मारचे आपणाचे तोंड विद्रूप करचे आपणाचे केस कातरचे आपणाचे कुडीचे अंग कातरचे आनी अशें साबार रितींचे विद्रूपपण ते करताले मात न्ही थोडे कडेन आमी आयकता कोला नराबली आनी अशें
देवा खातीर समाधान करूंक कितें करतले आमच्या घराडेत सबरा क्रिस्तांव भाव भयणी आसात आनी हर एका दिसा हर एका घरांत एक ना एका रितीचे नारा काले म्हणटात कोला आसता नेम आसता इसारल्या काले म्हणटात ते म्हणना दुसरे म्हणटात तांच्या घरांत कालें देव सांबळ जाला की ताका समाधान करूंक कोला दवरला कालें ते नेम दवरला ते पुरो म्हणटात वय मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत साबारपणी कसले बदलाव जेजू विशांत देवा विशांत आमकां आसा जाल्यार उडास दवरा नव्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्त आमकां देवा विशांत कितें शिकयता कितें शिकयता जेजू क्रिस्त नव्या सोल्ल्यांत देवा विशांत देव जावन आसा आमचो बाप तो जावन आसा मोगाळ आनी जेजू म्हणना देव जावन आसा म्हजो बाप म्हणना बगार आमचो बाप म्हणटा त्या खातीर जेजून मागणें शिकयताना केवळ संबंध मुखांतर ताणें शिकयलें जेजू म्हजो बाप म्हणून बगार आमचो बाप म्हणलो आनी आमचो बाप म्हणून तो कितें जाता सर्वांचो बाप जाता त्या खातीर जोनचो वांजेल अध्याय 15 वाक्य 1 आनी 5 कितें म्हणटा पळया हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली म्हजे तें आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातर घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सावारन बेंडता वाक्य 5 अध्याय 15 वाक्य 5 वय हांव दाखवाल तुमी फांटे वय पळय हांगा जेजू जावन आसा दाखवाल देव जावन आसा तोटा माली आनी आमी जावन आसा दाखवालीचे फांटे आनी जेजूनी आमच्या जिवितांत मागणें करतना असो संबंद ताणें रुपीत केल्लो त्या खातीर जेजू म्हणटा मागणें म्हळ्यार वंदोन रावचें देवा सांगाता वंदोन रावचें देवा सांगाता जियोवचें म्हणून त्या खातीर मोगाळ भाव आनी भयणीनो जेजून आमकां देवा विशांत नव्या सोल्ल्यान शिकयतना कितें शिकयलें देव जावन आसा आमच्या बायन सांगलें बरी मोगाळ काकुळदार तो आमच्या विशयान चिंता करता आमकां वाट दाखयता नाजाल्यार पळया देवान आमच्या विशयान चिंता केल्ले वरवीं आमी फातकान पडल्या आमी कश्टून आसा म्हणले वरवींच देवान कोणा धाडलें जेजू क्रिस्ता धाडलें त्या खातीर आमच्या विशयान हर एक संगती देव जाणा त्या खातीर आमी सबारपटी मागणें करता आमचे स्वार्थ जे जावन आसता जाल्यार देवाक सर गोत्त आसल्यार आमी आमच्या सगळ्या कुटुंबा खातीर सगळ्या समाजा खातीर मागना बगार स्वार्थ खातीर आमचे खातीर मागता पळया जेजू न्हू केवळ एकच पुटी म्हज्या देवा म्हणलें काय जाणा तें कुर्सार मरतना म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हणल्यार हांगा जेजू न्हू आमचे सर्वांचे कश्ट ताणें एकल्यान वयले अशें आसतना जेजू एकलोच कश्टालो त्या खातीर जेजून त्या दाळा मात्र म्हणलें म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा कित्याक म्हाका तुवें सांडलाय जाल्यार जेजून ताच्या पयलें तो मरण पावच्या पयलें कितें आमकां शिकयलां शिसांक शिकयलें त्या मागणें आमच्या बापा जेजून म्हज्या बाबा म्हणून बगार आमच्या बाबा म्हणलें आनी त्या आमच्या बापा मागण्यांत हर एक जावन दी हर एक उतरां आसात आमकां दिसपड ते आमच्या जिवितांत कितें जाय तें पुरो त्या मागण्या मुखांत आमकां मेळटा ते मागणे आमी जर तर सुटसुटायन म्हळें तर समाधानान म्हळें तर त्या मागण्यांत चड बरेंपण आमकां मेळटा त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू ही मागणें म्हणटना केवळ ताचे खातीर म्हणना जेजूनी देवाचो संबंद देवा कडेन संबंद दवरलो मात जेजू आमकां म्हणटा कितें म्हळ्यार तुमी म्हज्या थंय संबंद दवरा आनी हांव देवा थंय दवरतां अशें आमचो संबंद एक जाता आनी एक कुटुंबा भाशेन आमी जियेया आनी कुटां म्हणटना खंडीत जावनी कुटुंबांत कोण आसतात आवय बापूय आनी भुरगीं तितले मात न्ही कुटुंबांत खालें सांगात आमी काम करता सांगात आमी मागणें करता सांगात आमी वांटून घेता सांगात आमी एकामेकाचो मोग खंत हुस्को आमी हेरांक शेकट्यांक आमी दाखयता सबारपटी मोगाळ भाव भयणीनो आमचे मागणें देव आयकना सांगलें आमी सबारपटी वैयक्तीक कारणा खातीर आमचे खातीर मागता हांगा जाल्यार पळया तुमी येतात हांगा आराधनांत आमी सर्वां खातीर आमी हांगा जमलेला सर्वां खातीर मागता तुमी कालां करतात तुमचे खातीर म्हाका तें ना म्हाका तें हुशार कालां तकली पडटा म्हाका हें तकली पडटा या तशें आमी मागता पर्सनल ह्या वैयक्तीक रितीन आमी मागता जाल्यार आमचें मागणें जर आमी संबंद दवरून सर्वां खातीर मागल्यार देव आमकां मागलें सर आमकां दिता दोन दाखले हांव तुमकां दिता आमच्या कुटुंबांत कित्याक मागणें उणें जालां म्हणून एका शारांत एक देवंत कुटुंब आसलें त्या कुटुंबांत आवय बापूय आनी तरणाटीं 4 जाणां भुरगीं आसलीं आनी हर एका दिसा तीं सांजेचें मागणें करतलीं जाल्यार थोडे तेंप जालो कितें जालें म्हणून कळना सडनली तांणी सांजेर तेर्साक सांगाता मेळचें तांणी रावयलें केवळ तेर्स आवय आनी बापूय मात म्हणटलीं
आनी अशें आसतना बापायक मस्त राग येता यजमान्याक मस्त राग येता आनी सांजेर तीर्थ जाल्या उपरांत जेवतना यजमानी कित्याक आमी सर्व मागण्याक एक सांगाता मेळना म्हणलें चिंता बुसारता रागान गुजे करता कोणीच ताका जबाब दिनात अकरे कालें करता यजमान एक वोट घालता वोट कितें म्हळ्यार आमकां सांजेर मागणें तेर्स जाय गी नाका गी म्हणलो एक इलेक्शन म्हळ्यार वोट घालून जाय म्हळ्यार मात तेर्स ना जाल्यार ना तसलें चिंता पळय त्या यजमानाक येता आनी वोट घालतात दुसऱ्या दिसा वोट कावंट करतना तेर्स जाय म्हणलो एकलोच तो जावन आसा यजमान मात इवन आवयसय ती भुरग्यांच्या कुशीक उरले ती कुटुंबां आसात तशेंच अनेक कुटुंब आमकां उदाहरण दिल्यार अनेका कुटुंबांत तरणाटी भुरगीं रातींचे केंगी भायर वचून बरें न्हेसोन आसलीं आनी जाल्यार इगर्जेची गांड मारता इगर्जेची गांड मारतना घरचो वडील म्हणटा भुरग्यांना तुमी हेच्या पयलीं आमी आंबोरी आनी तेर्स म्हणून मागीर तुमी वसा जाल्यार भुरगीं त्या वडिलाची उतरां आयकना सीदा तिसर तेच रावतात आनी असले दोन घडितां खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आमी पळयल्या नंतर आमच्या कुटुंबांत मागणें खंयच्या अंताक पावला म्हणल्यार आमी चिंतयेत मोगाचें मागण्यातानूच आमचें कुटुंब प्रारंभ जाता तर मागण्यांच आमच्या कुटुंबाचो मूळ ध्येय तर एखाद्या वेळा मागण्याक आमी आमच्या जिवितांत प्रामुख्यान दिना जाल्यार आमी खंय पावता म्हणल्यार आमीच चिंतयेत ह्या खातीर खंडीत जावनी पयलींच्या काळार आमी पळयल्यार एक इगर्जेंत एक गांठ जाल्या पुरो न्ही खंडीत जावनी चोर आमी सांगाता येता आलतारी मुखार दिंबेर पडोन मागणें तेर्सी आंबोरी म्हणटा आनी आंबोरी जाल्ले तक्षण आमी खंयचें गीत गायता आंबोरीच्या वेळार म्हणलें गीत गायता न्ही आनी जावन पुरो आमी त्या क्रिस्तांव घराच्या मुखल्यान पाशार जातना हर एका घरा 7 वरां जाता म्हणटना आंबोरीचे लदीन आंबोरीचें मागणें तें आयकून आमकां खुशी जाता जाल्यार आतां तें आसा गी थोड्या घरांनी ना थोड्या घरांनी टायम बदलला 9 वरार मागणें करची आंबोरी म्हणची थोड्या घरांनी जेवण जावन मागीर न्हिदच्या पयलीं आंबोरी करची हांव मुस्तकारांनी पळयलां जेवण जावन न्हिदच्या पयलीं आंबोरी म्हणची अशें जेवण आसा टायम बदलना जाल्यार आमी आंबोरीचो मागणेचो टायम आमी बदलिला आनी असलीं कुटुंबां आमकां दिसूंक मेळटात त्या खातीर पयल्यान आमी पळया मागणें म्हळ्यार कितें मागणें जावन आसा आमी देवा लागीं कसो संवाद जावं बरो आमी आमच्या घरच्या शेजाऱ्या कडेन घरच्या मनशा कडेन आमी हर एका रितीन उलयता देवा कडेन केन्ना उलयता केवळ मागण्या मुखांतर मात उलोवंक जाता न्ही त्याच खातीर जेजू म्हणटा मागणें म्हळ्यार रचणार आनी रचने मदें संपूर्ण एकवट आसा करचो आमकां मागणें म्हळ्यार रचणार आनी रचनारा मदें रचणार आनी रचने मदें संपूर्ण एकवट आसा करचो म्हणजे आमचे आनी देवा मदें संपूर्ण एकवट आसा करचो आनी केदळ आमी रचणार आनी रचने मदें एकवट आसा करता तदळा खंडीत जावनी आमकां सर बरेंपण आमच्या जिवितांत उपजाता आमचें तें आनी देवा तें एकवट आसल्यार देव खंडीत जावन आमचें उणेंपण मानून घेता आमचें उणेंपण आमी विसरच्या पयल्यांत ताका अर्थ जाता आनी आमकां जाय जाल्लें तो दिता एखाद्या वेळा आमचे मदें तो बरो संबंद ना जाल्यार बरो एकवट ना जाल्यार खंडीत जावनी देवाक आमचें उणेंपण मानून घेवंक या ताका आमचें उणेंपण कळोवंक असाध्य जाता त्या खातीर मोगाळ भावान आनी भयणीनो मागण्या मरिपात आमच्या देवाक आमी कितें म्हूण आपयता आमच्या बापा म्हूण आपयता आनी अशें आमी आमच्या देवाक आमच्या बापा म्हूण आपयतना उरलीं सर आमची भाव भयणी जातात त्या खातीर आमच्या मागण्यांत आमकां एक संबंद आसा कशें मागणें तशें आमचें जिवीत आमच्या जिवितांत आमी बरें जिणी जे जाल्यार आमच्या कुटुंबा सांगात आमी जे कुटुंबांत जावं भाव जावं भयण जावं आवय जावं बापूय एकामेकांत मोगान आमी आसा जे जाल्यार मात्र आमची जिणी समाधानाची जाता आनी तशेंच मागण्या वरवीं आमची जिणी समाधानाची जावंक साध्य जाता तर आमी कशें मागचे युनायटेड नेशन्सचो म्हणजे एकवटीत राष्ट्रचो जेराल्ड कार्यदर्शी जावन आसलो डॅग हॅमरशल्ड एका विमान अवघडांत तो अंतरता जाल्यार तो अंतरच्या पयलें ताणें आपल्या जिवितांत सदांच तो कितें करतलो ताचे विशयान ते दिनाचर्या तो बरयता बायोग्राफी तो बरयता आनी ती बायोग्राफी ताणें ताच्या फ्रेंडाक दिल्ली जावन आसा आनी एक दीस हो फ्रेंड त्या बायोग्राफींत एक उतार एक वाक्य तो लोकांक पेपरार पब्लीश करता आनी ते उतार दिसाय की आमकां विस्मिताक हाडचें जावन आसा आनी ते उतार अशें जावन आसा आमी करची भोव लांब पॉयंट जावन आसा आमी आमचेच भितर वेचे आमी करचे एक भोव लांब पॉयंट जावन आसा अमेरिका दुबयाचे न्ही बगर आमचेच भितर येचे
खंडीत जावन आमी हेरां भितर वचोंक आमकां मुस्त सलीस न्ही हेरांची सुकी पळयता हेरांचे खाल्या आल्यार आमकां इजी बऱ्या तरेन आमकां कसलेंच कश्ट नासतना आमी सांगता जाल्यार आमचे भितर सुद्दां आमकां निजायकी कश्ट मारतात आमचें उणेपण पळोवन आमकां निजायकी कश्ट मारतात आमचे ते आमी कितली मागण्यान पिकल्यांगी कितले मागण्यान आमी बळ अदीक जालांगी ते आमकां पळोवंक निजायकी कश्ट मारतात त्या खातीर हो म्हणटा आमचे मागणे आमी करचें भोव लांब पॉयंट जावन आसा आमचे भितर सुवेचे आनी तो म्हणटा मागणे आमी देवा लागीं उलोवंक ताचे लागीं एक कोटूंक वेचें एक लांब दोडतें पॉयंट जावन आसा आनी मागणे आमी देवा लागीं उलोवंक ताचे लागीं वचोवंक आमी करचें एक दोडतें पॉयंट जावन आसा पयलेंच आमी देवा लागीं उलोवचें आनी दुसरें आमी देवा लागीं उलयल्या उपरांत ताका आमच्या सांगाताक घेवन संवसाराक म्हणजे आमच्या दिसपडत्या वावराक वेचें एक पॉयंट जावन आसा न्ही केदळ आमी देवाक आमच्या सांगाताक आणगेन आमच्या दिसपडत्या वावराक येता खंडीत जावनी आमकां आमच्या जिविताक आमच्या वावराक नवो अर्थ लाभता मात न्ही आमकां आमच्या जिवितांत धादोसकाय मेळटा आनी आमचें जिवीत पळयल्यार हेरांच्या जिवितांत धादोसकाय मेळटा मात न्ही थंय मागण्याचो मनीस हाचे ताणूं आमी शिकाचें म्हणलें चिंताप हेरांत थंय उब जाता त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी आमच्या कुटुंबांत मागणें करतना सोर आमी आमचें कसलेंच काम आसल्यार जावं आमी रांदच्या कुडांत आसता जावं आमी नाणयेंत आसता जावं आमी गायरांच्या त्या काले म्हणटात गोट्यांत आमी आसता जाल्यार पूर आमी सांडून एका अल्तारी मुखार येवन मागणें केल्यार आमच्या भितरच आमचेंच लांब पॉयंट प्रारंभ जाता जावं पुरो भुरग्यांनी सुकण्यांक मारूंक खालें उपाय करतात सुकणी मारूंक भुरगीं खालें उपाय करतात आं एक पातोर आनी तें एक बॉडी एक शिरकावन ते रब्बरांत ओडतात न्ही आनी कितले रब्बर ते ओडतात ती काले म्हणटात रब्बराची ती काले म्हणटात पट्टी ती ओडतात तितलो पयस पातोर येता तशेंच मोगाचें न्हू आमी मागणें करतना आमचे भितर आमी कितलें पयस आमचे भितर येता कितले गुंडायक आमचे भितर येता तितलें भायर आमी वचोंक साद जाता मागण्या मुखांतर आमी कितले गुंडायक आमचे भितर येता तितलें भायर आमी एक्सपोज करूंक साद जाता एखाद्या आमच्या भितरच मागण्याचे गुण आयना तर आमी हेरांक कितेंच दाखोवंक साथ दिना हेरांक कितेंच आमचे तावन बरेंपण हेरांनी आशोवंक साथ दिना बरेंपण दाखोवंक साथ दिना अशें आसतना आमच्या मागण्यांत आमीच भितर वेचें भोव गरजेचें आमीच गुंडायक वेचें भोव गरजेचें जावन आसा एका पत्र करतना मदर तेरेसा कडेन संदर्शन करतना एक संगत विचारली तूं मागणें करतना कसले शब्द उसारताय म्हूण विचारता पत्रकर्ता ताका तिची जबाब जावन आसा हांव कसलेच शब्द वापरिना फकत ताका चित दिवन आयकता तदळा तो पत्रकर्ता परतून मदत विचारता तर तो कसलो शब्द उसारता ताका ती म्हणटा तोय कसलो शब्द उसारना बगर तोय म्हाका चित दिवन आयकता आनी हे आमचे मागणे जायचे मोगाचें न्हू आनी हाच्या उतरां मुखांत आमच्या कुटुंबांत आमी मागतना आमकां मेळचो संदेश कसो आमी आमच्या गुपीत कुडा भितर रिगाचे दार दांपीचे आनी आमच्या त्या अशा गुपीत आसच्या त्या देवा लागीं आमी मागाचे म्हणजे असो अर्थ अनेक अर्थ जावन आसा आमी आमच्या बायल्या सोरू कामां आनी राटावळी तावन मेकळें जावन आमच्या काळजा मना भितर आमी रिगाचे आनी आमी चीत दिवन मागाचे म्हणून सोर राटावळी तावन सर कामांतून आमी मेकळें जायचे आमच्या काळजा मना भितर आमीच भितर रिगाचे आनी आमी चीत दिवन मागाचे थोड्या कुटुंबान आमी पळयता सांगले बरी कुटुंबांनी तेर्सा वेळार साबार स्त्रियो आळ्यान वांटून आसतात आनी तेर्स म्हणटना आळ्यान वांटून आसली आमची आवय जावं पुरो आमच्या बापायन नामान बरें सुरू करतना तिच्या नामान थोडे 20 मुसरी जातात आनी मागीर व्हडली माय म्हणटा आनंद बापा काड म्हणून जावं पुरो थोडे दादले आमच्या गोट्यांत खाले बात्यान घालून आसतात आनी अशें साबारपटी आमच्या कामांत आमी बिजी जावन आसतना आमी कशें मागचें ते खातीर खंडीत जावनी आमकां आमच्या मागण्यांत आमी घट उराचे तर खंडीत जावन आमी गामान दिजे चीत दिवन आमी मागणें करीचे आनी हांव चिकमंगळूर आसतना म्हयन्याक 2-3 फावटी कोड्याळ येतालो आनी कोड्याळ येताना हांव बायकार ते विचारलें तितले 143 किलोमिटर आनी अशें येताना म्हाका एक विधान जावन आसलें म्हाका एकलो वतालो बायकार सदां न्हिता तेर्स म्हणून येवचें थोडे फावटी भक्तीपणान हांव म्हणटालो 5-3 कितले आनंदाचे सुंदरचे दुखीचे 3-4-5 फावटी हांव रिपीट करतलो तितले मुसर हांगा पावताना मुसर आनी थोडे फावटी 4 माडीच्या तकलेर हांवें आमच्या बाबा सुरू केल्यार 4 माडी मुक्ता मुसर म्हणजे 10 कणी जातात 100 कण 100 नामान बरें जातात कित्याक म्हळ्यार म्हजें तें चीत आनी गामान आसना
धा नामान बरें म्हणच्या बदलाक हांव म्हणून तेता कित्याक म्हळ्यार गामान आनी चीत दिवन आमी कितेंच म्हणना जाल्यार आमकां ताचे जावन कसलोच प्रतिफळ मेळना त्या खातीर मोगाळ भावनेन भयणीनो कुटुंबाच्या मागण्या वरवीं आमकां आमच्या जिवितांत कितें प्रतिफळ मेळटा पयल्यान आमी कुटुंबांत मागणें केल्यार आमकां एकामेकाक मोग आनी गौरव दिवंक आमकां साध्य जाता कुटुंबांत मागणें केल्यार एकामेकाक मोग आनी गौरव लाभता आमी सांगलें मागणें जावन आसा रचणार आनी रचणारा मदें रचना आनी रचने मदें रचणारा आनी रचने मदें आसचो संबंद म्हणून केदळा संबंद आसा देवा आनी आमचे मदें केदळा त्या देवाक आमी गौरव दिता केदळा आमचें तें गौरव मान त्या देवाक आमी दिता त्या देवा ते आमकां मोग सोडता मोग आमचो अपरमीत जाता आनी केदळा आमचें तें मोग अपरमीत जाता तो आमी हेरांक दिवंक साध्य जाता आनी केदळा आमी तो मोग हेरांक दिता केदळा खंडीत जावनी आमी तांकां गौरवान आनी मानान लेखता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो जर आमच्या कुटुंबांत आमी मागणें केल्यार आमचो संबंद वाडटा संबंद वाडल्या उपरांत गौरव दिवंक साध्य जाता मानान लेखूंक साध्य जाता मानान लेखले वरवीं मोग चड जाता मोग चड जाल्ले वरवीं तो हेरांक वांटूंक साध्य जाता त्या खातीर आमच्या कुटुंबादारांक आमी गौरव आनी मानान लेखूंक साध्य जाता दुसऱ्यान खंडीत जावनी इस्रायल प्रवादी मागण्या मुखांत आमच्या जिवितांत कितें जाता मागण्या मुखांत चड मागल्यार आमी खंडीत जावन आमचें तें आसलें उणेंपण आमी वळखून घेता इस्रायल प्रवादी पळय मागण्या दवरीन ताका लाभुल्ल्या दैवीक दर्शनांत तो कितें बगता की म्हळ्यार आपूण एक अशुद्ध वंटांचो म्हणलो चिंता ताचें बगता आपूण एक अशुद्ध वंटांचो म्हणलें उणेंपण तो बगता मागणें केल्ल्या वरवीं जर आमी मागणें केल्यार जर आमचें तें आसलें विकनेस आमकां कळटा आमी ताचे जावन उतरून बरी वाट धरूंक आमकां हें मागणें उपकारता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो कुटुंबांत मागणें करतना आमी जर तर आमच्या कुटुंबांत कसलो असो मान भाव आसला तर उंच कीळ या व्हड ल्हान ग्रेस्त या दुबळो ताका बरें काम म्हाका बरें काम ना म्हणलें कीळ मान भाव आसा तर मागण्या द्वारे चड नापयस जाता आनी आमच्या हर एका मनशाक आमी गौरव आनी मानान लेखूंक साध्य जाता दुसऱ्यान कुटुंबाच्या मागण्या द्वारे कुटुंबांत आसलेल्या चड सांद्यांत हें भावार्थ वाडटा जर्मनींत हिटलरान आसा केल्ली ती कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्प म्हणा त्या शिबिराच्या वणटीर अशी उतरां बरयलीं ती उतरां जावन आसात हांव मळबार आसच्या सुर्याक तो दिसानांतल्या वेळार तो आसा म्हूण हांव पाती येता मोग म्हणलो हांवें मोग करतला तें तो दिसना तरी मोग म्हणलो हांवें मोग करतला तें दिसना तरी तो आसा म्हूण पाती येता तशेंच देव मावून आसल्यार तो आसा म्हूण हांव पाती येता जर आमी मागतना असलें चिंताप आमच्या मोतींत हाडून आमी मागल्यार खंडीत जावनी आमचें तें चड भावार्थ सोडोवंक साध्य जाता आनी अशें भावार्थ चडले वरवीं खंडीत जावनी आमच्या कुटुंबांतय भावार्थ वाडोवंक साध्य जाता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो जर आमी दिसानांतल्या देवातय आमी इतलो भावार्थ वाडयता तर मागण्या वरवीं खंडीत जावनी तो भावार्थ आमी आमच्या हेरांतय वाडोवंक साध्य जाता आनी तिसऱ्यान कुटुंबाचे मागणें निस्वार्थी जावन हेरांक हुस्को आसा करूंक शिकयता हेरांतय हुस्को दाखोवंक आमकां मागणें शिकयता जावं पुरो आमी सबारपटी मागतना शेरतान मागता प्रतिफळ आशेन मागता आनी सबारपटी आमी मागल्लें देवान दिल्यार कालें करता देवाक आमी अर्गां पाठयता खंय येता आमी पवित्र जाग्यांक भेट करता ह्या हेरांक केल्लें दान दिता कित्याक देवान मागल्लें दिलां म्हणून त्या खातीर मागतना आमी सबार लंब पट्टी आमी देवा मुखार दवरता जाल्यार मोगाचें न्हू ताच्या बदलाक आमी हे ल्हान मागणें केल्यार खंयचें म्हळ्यार देवा आमच्या बापा कितें आमच्या बऱ्याक म्हणलें तूं जाणाय आमचें मागणें आमच्या बऱ्याक जाल्यार तें तूं आमकां दी म्हजी खुशी न्ही बागार तुजी खुशी म्हणल्यार मागणें आमी केल्यार खंडीत जावनी तें एक सादारण मागणें आनी देव खंडीत जावनी मेस्वता त्याच खातीर एका न्यूजपेपरार सुब्रह्मण्य मठाच्या स्वामीजीन मागण्या विशयान सांगिल्लीं उतरां थोडी हांव तुमकां उल्लेख करता ताणें म्हळें ನಿರಂತರವಾಗಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸ ಮಾಡುವುದು ಕೂಡ ದೇವರನ್ನು ಪೂಜಿಸಿದಂತೆ ಸದಾ ನೀತು ಬರೆं काम करचे एक देवाक पूजा केल्ले बरी देवाक मागणे केल्ले बरी ಅದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ದೇವರೇ ನನಗೆ ಅದು ಕೊಡು ಇದು ಕೊಡು ಅವನಿಗೆ ಹಾಗೆ ಮಾಡು ಹೀಗೆ ಮಾಡು ಎಂದೆಲ್ಲ ಲಿಸ್ಟ್ ಕೊಡಬೇಡಿ तें सोडून देवा म्हाका तें दी देवा म्हाका हें दी देवा ताका तशें कर देवा हाका अशें कर म्हणून आमी लिस्ट दिल्यार खंडीत जावनी ताचे जावन कसलेंच बरेंपण जायना ते खातीर मोगाळ भाव भयणीनो कुटुंबांत आमी जियेतना खंडीत जावनी आमचे सगळें कुटुंब आमी एकसुरें जावन एका कुद्र्यार आमी जियेना म्हणल्यार आमकां कळीत आसा जावं आमी एकसुरें जावन एका कुद्र्यार जियेना म्हणून आमकां कळीत आसा त्या खातीर कुटुंबांत आमी जियेतना आमच्या कुटुंबांत
सांगाता जे सांबार आसात समाज आसा आनी ह्या समाजान आमी जियेतना खंडीत जावनी आमी हर एका खातीर एक सम्मान दवरून मागचें भोव गरजेचें जावन आसा त्याच खातीर DSCCच्या 125 वर्सांच्या जुबल्याच्या मिसार बॉम्बेच्या कार्डिनलान कुटुंबा विशयान दिल्लो शर्माव आनी त्या शर्मांत ती उतरां अशें आसलीं तो म्हणटा कुटुंबांत आवय बापूय आनी भुरगीं सांगाता रावन मुखार पळोवन तांच्या समोर आसच्या देवा लागीं ती उलोवंक शकतात तर उपरांत ती एकामेकाक पळोवंक शकतालीं हय कुटुंबांत आवय बापूय आनी भुरगीं सांगाता रावन मुखार पळोवन तांच्या समोर आसच्या देवा लागीं ती उलोवंक शकतात तर उपरांत ती एकामेकाक पळोवन उलोवंक शकतालीं जर ती देवा ते उलोवंक शकना तर कामेण तांचे मदें उलोवन रावून येतालें आनी उपरांत तो म्हणटा म्हज्या अनुभवांत मागणी केल्ल्या त्या कुटुंबांत विशेष समस्या आयिल्ले हांवें येदोळ मुसर पळोवंक ना जर आमी आल्तारी मुखार देवा पळोवन मागणी करूंक शकता तर खंडीत जावन आमच्या देगेन आशिल्ल्या भाव भयणी पळोवन तांचे कडेन उलोवंक आमी शकता जर तर आमी आल्तारी मुखार आसून देवा कडेन मागणी करूंक शकना तर देवा कडेन उलोवंक शकना तर खंडीत जावन आमच्या कुटुंबांत सदांच जिवोवच्या सदांच मुखामळ पळोवच्या आमच्या मोगाच्या मनशां थंय आमी उलोवंक शकना आनी तो म्हणटा मागणी आसल्या कुटुंबांत येदोळ मुसर अनवर आयिल्ली समस्या आयिल्ली हांवें पळोवंक ना म्हणटा पळय मोगाळ भाव भयणीनो प्रत्येक रितीन आतां आमी एक गीत गातना ह्या मागणी येताना आमच्या जिवितांत कसलें बरेंपण जाता आमचें जिवन आमी जियेतना खंडीत जावन मागण्याक आमी कसली प्रामुख्यता दिवचे मागणे मात्र आमी आमच्या जिवितांत मागण्याक मात पयलो स्थान दिवचें म्हणलें गीत आमकां सांगता आसतना ताची उतरां आमी ह्या मागण्या गिता मुखांतर नियाळ्या मुझे चीने तुझी कुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुझे तावण तूं कितें अपेक्षिताय तें सर्व दाखय सोमिया मुझे चीने तुझी कुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुझे तावण तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमिया मागणे सावदी वाट एक म्हाका कुशी तुजी करूं मागणे सावदी वाट एक म्हाका कुशी तुजी करूं दैवीक शेगो जावं दी म्हाका संपूर्ण काय वाडो दैवीक शेगो जावं दी म्हाका संपूर्ण काय वाडो मुझे चीने तुझी कुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुझे तावण तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सोमिया दैवीक साणवाय मुझ्या आत्म्या वाडोन सोडो येवं दी दैवीक साणवाय मुझ्या आत्म्या वाडोन सोडो येवं दी मोगतो तुजो सोमिया म्हाका तुचे थंय पडोवन दी मोगतो
तुसो सोमिया म्हाका तुजे थंय व्हडूं दी मुजी जिणे तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुजी जावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया मुजी जिणेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुजी जावन तूं कितें अपेक्षिता तें सर दाखय सोमिया आमी सर्व महात्मा गांधी विशयान जाणा तो निजाय की जेजू क्रिस्ता समज तूं मोग करतलो तो म्हणटा हांव जेजू क्रिस्ताक मानता जाल्यार क्रिस्तांवांक मानिना म्हणटा आनी ताणें म्हणली ती उतरां जावन आसात तो म्हणटा आमचो आत्मो मागणें म्हणल्यार साबान आमी धुयना जाल्यार खंडीत जावनी आमच्या आत्म्यांतावन सोडसो स्वास तो मेळो जावन उरतलो आमचो आत्मो मागणें म्हणल्यार साबान आमी धुयना तर आमच्या आत्म्यांतावन सोडसो स्वास खंडीत जावनी मेळो जावन उरतलो आनी तशेंच तो म्हणटा मागणें नातलें कुटाम फळां नातल्या त्या रुखां बरी आमी साबार पोटी खंयच्या रुखां पळयता फळां आसलेल्या रुखां पळयता न्ही आनी फळां आसलेल्या रुखाक आमी फातर उडयता जर तर आमच्या कुटुंबांत मागणें आसा तर जर आमी सदांच मागण्याचो मती जावं मिसा जावं येता तर खंडीत जावन आमच्या घरा मुखार पाशार जाल्ली ही मागण्याक येतात मिसाक येता ताका आमी बऱ्या कामाक भक्ती कामाक आपया म्हणलें चिंता पडटा जर तर आमी खंयच्याच मागण्याक वचना तर कोणी आमच्या घरा कुशीन फातर उडयनात घराचें नाक दोळे सोडून पळयनात कित्याक ती मिसागी येनात आनी काल्याक आपयल्या ती येतात गी म्हणलें चिंता आमचें तें उरता मोगाचें न्हू जर तर आमच्या कुटुंबांत स्पिरीट ना आमच्या कुटुंबांत ते भाव बांदवपण ना आमच्या कुटुंबांत एकवट ना त्या कुटुंबांत मागणें ना आनी मागणें ना तर आमच्या कुटुंबांत क्रमेण कितें जाता कितलेंय बरेंपण आमच्या कुटुंबांत केल्यार तें एक सुरें जाता तें आमी म्हणटा हांवें केल्लें हांवें लायिल्लें हांवें हाडलें आनी अशें एक सुरें तें चिंताप आमचें जाताना खंडीत जावन आमचें कुटाम बिगाडटा आनी अशें आमकां कोता पिरगत जावन आसा एक कुटाम आनी पिरगजीन ती जावन आसा ती याजाक आसा सलाह समिती आसा पिरगज मंडळी आसा आनी हर एकलो हांवें केल्लें म्हळ्यार खंडीत जावनी ती पिरगज पासाळटा आमी हर एकल्यानी पिरगजीन याजाकान सलाह समितीन पिरगज मंडळीन केल्ली दिल्ली अभिप्राय सांगाता मेळोन ती घाल बऱ्या एकाच्या एकल्याच्या सर्वांच्या बऱ्यापणाक उपयोग केल्यार खंडीत जावन पिरगज सुदारगती पावता जो आमी गरजेक येता दुसऱ्या वाड्यात हांव येता दुसऱ्या कुटुंबांत हांव येता दुसऱ्या जाग्यात हांव येता जाल्यार ही गरजेन एक जावन सांगाता मेळोन आमी मागणें करता मिसाक आमी मिस भेटयता आनी ही गरजेंत आमी खंडीत जावनी दिमबेर पडटा सगळीं कुटुंबाची सगळ्या पिरगेचे सर सावन दिमबेर पडटात देवाचे उतार आयकता सांगाता बसोवन देवाचे उतार नियाळ करता आनी सांगाता बसोवन सांगाता मेळोन पवित्र जेवणांत भाग घेता जाल्यार आमी ही गरजेन केल्लें तें बरें काम आमी आमच्या कुटुंबांत करता ओके जावं कुटुंबांत आमी सांगात येता कदाळा सांगात येता कदाळा सांगात येता संजेच्या मागण्याक आमी सांगात येता आमच्या कुटुंबांत ही गरज नासले बरें आल्तार आमच्या कुटुंबांत आसा आनी ही गरजेन कशें आमी जेवणांत पवित्र जेवणांत भाग घेता तशेंच आमी आमच्या घरांनी सांजे राती डायनींग टेबलार आमच्या जेवणांत आमी भाग घेता जाल्यार ही गरजेन सांगाता मेळ्ळे बरें आमी कुटुंबांत सांगाता मेळटा खंडीत जावना आमी घरांत ती आमकां आल्तार आसा घरा मुखार घरांत आल्तारी मुखार आमी सर कुटुंबाच्या सांद्यानी दिमबेर पडोन मागणें केल्यार देवाचे उतार वाचून ताचे वयर नियाळ केल्यार मात्र न्ही घरा येत्या जेवणाच्या कुडांत आसलेल्या त्या जेवणाच्या मेजार सांगाता बसून जेवल्यार खंडीत जावन ही गरजेन केल्लो भेटयल्लो साखरी बिसाक आमच्या घरांत ती अर्थ दिवंक साध्य जाता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो मागणें केवळ कुटुंबाक मात न्ही सगळ्या पिरगजे खातीर वैयक्तीक मागणें न्ही सगळ्या पिरगजे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागचें भोव गरजेचें जावन आसा कित्याक मागणें एक संबंध जावन आसा संबंध आसा करता
जर आमी आतां आमचे खातीर मागल्यार कंडिशन आमकां दुसऱ्यां थंय संबंध ना. जर आमी सर्वां खातीर मागल्यार आमकां एकामेका संबंध रुता करूंक साथ जाता. पळया जेजूच्या जिवितांत जेजूनी आपल्या जिणेंत मागण्याक चड प्रामुख्यता दिल्ली. मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 5 पांत्यार उठून जेजून एकसुरे सेवते वचून मागणें केलें अशें की दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदींच जेजू उठलो आणि जण नतल एकसुरे सुवातेर वचून ते मागणें करूंक लागलो. दुसऱ्यान जेजू उठून सगळी रात देवा लागीं मागणें करता. लुकाचो वांजेला अध्याय 6 वाक्य 12. त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हणून एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आणि ते सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसिली. सिनेगॉगांत वचून जेजू शिकयतालो मागणें करतालो. मार्क वांजेल अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 1. अशें मोगाचें उपरांत ते कफरनावांत येवन सब्बत येतास जेजू सिनागॉगान येवंक तांकां शिकोवंक लागलो. आपल्या जिवितांत जेजून प्रमुख घडयो जावं प्रगडिताच्या वेळार जावन जेजून अजापां करतना 5000 लोकांक वाडटना उंडो ताणें सर्गाक घेतलो आनी देवा कडेन ताणें मागलें. मात आपोस्तलां विस्तानाय जेजून मागलें. लुकाचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 12. त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हणून एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आणि ते सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसिली. अशें जेजूनी आपल्या जिवितांत देवाचो पूत तरी मागण्यांक चड प्रामुख्यता दिल्ली जावन आसा. आनी जेजूक मागणें म्हळ्यार कितें? आमकां मागणें म्हळ्यार कितें जावन आसा? हांवें सांगलें पयलें कितें जावन आसा आमकां मागणें. रसना आनी रसने सांगात आसचो संबंध आसा करचें जावन आसा आमचें मागणें. जाल्यार जेजूक मागणें कितें सांगतात की हा कशें आमकां रसनार लागीं संबंध आसा करचें जावन आसा मागणें. तशेंच जेजू की बापा लागीं एक पोट जोडचो एक साधन जावन आसा. त्याच खातीर जुआंच्या वांजेलांत वाचचें नाका अध्याय 17 वाक्य 20 तावन 20 आनी 3 सांगता हांव आनी बाप एक जावन आसा म्हणटा. हांव आनी बाप एक जावन आसा म्हूण जेजू म्हणटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, मागणें एक खाला न्ही, मागणें एक विद्या न्ही. कितले मागल्यारी मागता म्हणल्यार आमकां मुख्य न्ही, बगर आमी कशें मागता म्हणल्यार मुख्य. त्या खातीर मागणें आमकां एक भुरग्या बरी भुरगें जल्मता आनी कशें आवय म्हणून आपयता गे ताका आवय म्हणून कोणी शिकना बगर आवयची ती ऊब पळोवन आवयची ऊब बघून आवय सांगाता ती भुरगें आसल्यावर आवय म्हणून साथ जाता. त्या खातीर मागणें जर आमी जेजू मुखार दिंबेर पडोन दोळे दांपून कितेंच वगेच रावन रावल्यार आमकां मागणें करूंक आमकां साथ जाता. मागणें आमकां त्या मुखांत आमकां शिकव येता. जावं एकलो कामाचो मातेरे बरो काडून इगर्ज देगेन येताना इगर्ज पळयताना तो बरो सकयल धरता इगर्ज भितर रिकता आनी इगर्ज भितर रिकोन मागणें करता. जाल्यार ह्या जाग कितें चिंता गे म्हळ्यार तो कुमसाराक आयला म्हणून ह्या जाग कुमसारा बसता. जाल्यार थोडो वेळ तो इगर्जींत मागणें करून फाटी येता आनी ह्या जाका मेळना. अशें साबार दीस पाशार जातात आनी आखरेक ह्या जाग त्या व्यक्तीक विचारता तूं इगर्जेक येताय थोडो वेळ रावताय कित्या फाटी येताय खालें तूं मागताय खालें तूं करताय. तेदळा तो तरणाटो तो कामाचो म्हणटा हांव इगर्जे भितर येता आनी ताका पळयता तो म्हाका पळयता हांव फाटी येता आनी काम करता तेय म्हाका तो पळोवनूच आसता म्हणटा. मोगाळ भाव भयणीनो, जर आमचें मागणें केवळ आमचें एकामेकाक पळोवन देवाक आनी आमकां म्हणजे रसना आमी एकामेकाक पळोवन मागणें केल्यार थंयच्यान आमचें मागणें प्रारंभ जाता. साबारपटी आमी मागतना आमचे मदें संबंध वाडचो भोव गरजेचो. कित्याक जेजू म्हणटा आमचें मागणें मनशा मुखार हेरांनी पळयचें म्हणल्यार इराद्यांनी बगार बापाक मेसवचें बरी आमी मागचें. त्या मनशान त्या व्यक्तीन कामाच्या व्यक्तीन कशें मागलें की ह्या जाग्यान पळयचें म्हूण मागोना बगार बापाक मेसवचें बरी. तो इगर्जेक वता जेजूक पळयता जेजू ताका पळयता आनी तो आपलें काम करूंक फाटी येता. जर आमचें मागणें आमकां मेसवचें या हेरांक मेसवच्या बदलाक बापाक या देवाक मेसवचें बरी मागल्यार कंडिशन ताका प्रतिफळ आमकां मेळटा. तेच खातीर मातेवचो अंजेला अध्याय 6 वाक्य 5 अशें म्हणटा पूण तूं मागतना तुज्या भितरल्या कुडांत एकलो वच आनी माग दार दांपून माग म्हणटा. मोगाचें न्हू साबारपट आमी मागतना कितें मागता थोंडपाशें मागता. एक आमचे बाप्पा आमी बाहायड करता मागून येता एपटी तेर्स म्हणटना तो अर्द घंटाच तेर्सल आमी 10 मिनटांनी तो मुग धुवन पाशार करता. तसलें मागणें आमचें जावन आसा आनी आमकां तातूंत ताचें प्रतिफळ मेळोवंक साथ दिगी खंडीत साथ दिना.
देवची जी मागणी पळय इगर्जेंत आमी मागणी म्हणटा इगर्जेंत मिसाच्या बलिदानांत हर एक मागणी समाजा खातीर सर्वां खातीर आसात आनी आमी फास्ट केला आमकां खंडीत जावन ह्या खातीर रावयता फास्ट वचनाका बऱ्यान वसा म्हणटा आनी हर एक मागणी आमी एकामेका खातीर आमी भेटयता त्या खातीर जेसून मागतना खंडीत जावन ताचें तें बरेंपण आसलें केवळ बापा तें ताणें संबंध दवरुना बगर आमचें तें संबंध दवरलो त्या खातीर तो म्हणटा जुवांच्या वांजेलाद्य 17 वाक्य 9 तांचे पासत हांव मागता संवसारा पासत हांव मागिना तुवेंच म्हज्या आदीन दिल्ल्या पासत हांव मागता वय बापा हांव आनी तूं एक जावन आसले बरी तेय म्हळ्यार म्हणजे आमी एक जावन आसूं दी म्हणून जेजू बरें म्हूण आमचें तें उसारता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमकां आसचे एकच एक मागणें म्हळ्यार आमच्या बापा तांतू आमी सर्वांनी सांगाता मेळोन मागवेत तांतू कसलेंच स्वार्थ ना कसलेंच एकल्या खातीर तें मेरीट या एकल्या खातीर तें बरें म्हणून तांतू ना बगर सर्वां खातीर तें बरेंपण आसा त्या खातीर जर आमचें मागणें खंडीत जावनी बरें आसा तर स्वार्थ रहीत मागणें आसल्यार देवाचें प्रतिफळ आमकां मेळटा त्या खातीर आमचें मागणें हेरांक लुकसाण हाडून नजो आमचें मागणें हेरांक वायट हाडून नजो आमचें मागणें हेरांक पाड वाटे वचोंक अवकाश दिवन नजो लुकसाण हाडून नजो म्हणटना म्हाका एक निर्गडीत उदासा येता हांव बेंगलोर सेमिनारींत शिकोवन आसतना पावसाच्या वेळार एक आब प्रायसो व्यक्ती प्रायसो व्यक्ती चापलाक मागणें करूंक येता आनी सिनियरांनी कशें मागणें करचें तें तांचो वॉयस व्हडलो आसतना तांणी पर्सनल मागल्यार मस्त आवाज तांचे थंय आसता आनी व्हडल्या ताळान ते मागतात आनी आमकां आयकता बसाय देगेन बसुल्ल्यांक आनी वो आब त्या चापलान तशें मागतलो पावसाच्या वेळार अशें मागतलो आनी त्या वेळार बेंगलोरान तितलो पावस येवन मस्त लुकसाण जाल्ली साबार मारोग मार्गा वयर माती पडली आनी साबार घरां पडली साबार माड पडले पावसा वरवीं आनी ह्या वेळार हो व्यक्ती येवन इगर्जेन तशें मागता मोगाळा बापा आदल्या वर्साच्या की चड पावस ह्या वर्सा म्हाका दी म्हणून आदल्या वर्साच्या की चड पावस ह्या वर्सा आमकां दी म्हणून तो मागता म्हाका अजाप जालें हांगा लोक पावसा खातीर कश्टांत इतलें नश्ट जाला जाल्यार हो आनीक चड पावसा कित्याक मागता म्हणून म्हाका एक रितीची चिंता बेजाराय उठली आनी त्या आबा कडेन वचून हांवें विचारलें आबा तूं कित्याक इतलो स्वार्थी जालाय इतलो लुकसाण घराक ह्या बेंगलोराक जाल्यार तूं आनीक पावसा खातीर कित्याक मागताय ताका आब म्हणलो कितें करचें पुता ह्या वर्सा हांवें 17 नवें बिझनेस प्रारंभ केला त्या खातीर पावस आयल्यार मात न्ही सर्ती म्हज्यो सैल जातात मोगाच्यान जर आमच्या जिवितांत आमी आमच्या स्वार्था खातीर मागल्यार खंडीत जावनी आमकां तें खंडीत जावन मेळना कित्याक म्हळ्यार आमी मागतना हेरांक लुकसाण आमी दिवं नजो हेरांक वायट आमी करूं नजो हेरांक पाड वाटेक वरची तसली मागणी आमची जावं नजो त्या खातीर बऱ्या मनान आमी मागल्यार खंडीत जावन तिरासनान आनी भवार्थान आमी मागल्यार देव आमकां धोडत्या मापान दिता जावं पुरो कानान गांवची स्त्री माती वचो अध्याय 15 वाक्य 20:20-8 वाचचें नाका त्या स्त्रीयेन बरेंपण विचारलें जेजू कडेन जाल्यार जेजून ताका सुन्याक सरी केलें जाल्यार तिणें तिरासन सांबाळ्ळी ती म्हाका सुन्याक सरी केलें म्हणून ती पयस वचून बगर जेजू लागीं ती रावली आनी कितें मागून सुरू केलें आनी भवार्थान तिणें मागलें देवान ताका धोडत्या मापान दिलें साबार दिसां पयलें साबार 2-3 वर्सां पयलें हांवें तुमच्या मुखार घडीत दवरलें तें आज परतून सांगता एकली आक्रिस्तांव चली आसली कित्याक म्हळ्यार हांगा भवार्थान आनी तिरासनान सांबाळल्यार मागल्यार देव धोडत्या मापान दिता म्हणल्यार की एक दाखलो हो एक क्रिस्तांव चली आसली आनी ती चली एक क्रिस्तांव चली आसली ती चली क्रिस्तांव चल्याचो मोग करतली आनी अशें मोग केल्ली ती चली आपूण ताचे कडेन काजार जाता म्हळ्यार चिंता तें उब जाता आनी हांव एक येवन सांगता मम्मी हांव काजार जाल्यार त्या चल्या कडेन काजार जाता दुसऱ्या कोण्या कडेन काजार जायना मम्मीक बेजार जाता कित्याक म्हळ्यार तो क्रिस्तांव चलो आनी क्रिस्तांव धर्मान ताचे कडेन काजार जावचें न्ही जाय की कश्टांचे मस्त रिती रिवाज आसात ते पाळून मागीर काजार जायचे त्या खातीर हांवें म्हणटा जायना दुवे तूं ताचे कडेन काजार जावंक जायना हांवें ताच्या तूं म्हणटा ना मम्मी हांव काजार जावंक जाल्यार त्याच चल्या कडेन ना जाल्यार हांव जीव घात करता म्हणटा हांवें भियेता रडता आनी हाका एक शर्त हांवें त्या चेडवा घालता तें जावन आसा ती म्हणटा जर तो चलो क्रिस्तांव आसलो क्रिस्तांव जाल्यार मात्र तुवें ताचे कडेन काजार जावेत आनी इस्सली एक मागण्यांत मुस्त भवार्थ आसलो तिरासन जें तें आसलें भवार्थ जें तें आसलो मागलें देव धोडत्या मापान दिता म्हणून चिंता ताचें तें आसलें अशें ती चली मागोवंक सुरू करता तिचे दुसरें कांय उपाय नासलो केवळ मागणें मागोवंक सुरू करता
पिरगतच्या विगारा सांगता लोकांक सांगता सिस्टरांक सांगता पिरगतच्या सोर लोकांक सांगता आनी मागतात सोर मागतात सबार वर्सां जाल्या उपरांत ही चली पाठी इगर्जे घेता आलतारी मुखार रावन म्हणटा म्हज्या इराद्या पासून मागचें तुमी रावया कित्याक म्हळ्यार चलयेन सर्वांक सांगलें तिच्या इराद्या पासून मागोवंक कित्याक क्रिस्तांव चलो आहलो क्रिस्तांव जावंक मागोवंक ताणें सांगलें जाल्यार तित चली आसा बार वर्सां उपरांत येवन म्हणटा म्हज्या इराद्या खातीर मागचें तुमी रावया सर्वांक अजाप जाता कित्याक म्हळ्यार आमी कोणाक मेळ्ळ्यार फादर मागा म्हळ्यार आमी फाटीं येवन मागचें रावया म्हणना जाल्यार ही चली येवन म्हणटाना सर्वांक अजाप जाता आनी एकली सिस्टर ताचे कडेन विचारता कितें तुवें आमी मागलें मेळ्ळें गी तो क्रिस्तांव चलो क्रिस्तांव जालो गी म्हूण विचारतना ती चेडू म्हणटा तुमी इतलें मागलें गी तो क्रिस्तांव चलो क्रिस्तांव जालो मात्र न्ही आतां पाद्र्याप जावं सेमिनारी सर्वला मोगाचें न्हू खंडीत जावनी ह्या चेडवाक तिरासन आसली ह्या चेडवाक भावार्थ आसलो जाल्यार त्या चेडवाक तो चलो मेळोना जाल्यार चलो क्रिस्तांव जालो उपरांत पाद्र्याप जावं सेमिनारी सर्वलो दोडतें बेसांव त्या चल्या मेळ्ळें त्या खातीर आमच्या जिवितांत जर भावार्थ आसा आनी ताचे चड तिरासन आसा आमी राखून रावता देव आमकां एक ना एक दिसा आमकां मागलें दिता म्हणल्यार खंडीत जावनी आमकां आमच्या दोर्त प्रातिपळ जोडूंक साथ जाता सबारपटी आमी इतलें मागल्यार आमच्या जिवितांत आमचें जिवन आमी मागलें बरी आसना सबारपटी आमचें जिवन एक आमी काले म्हणटा कुशलकायेचें जावन आसता आमी मागचें एक आमी देवा कडेन आशेवचें एक आनी आमच्या जिवनाची साल एक जावन आसा आनी अशें आसतना आमकां देवान कडेन मागुल्लो प्रतिफळ आमच्या जिवनांत मेळटा गी खंडीत जावन मेळना मोगाचें न्हू थोडे दाखले हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता आमचें जिवन कशें आसता आमचें समाज कशें आसता आमचें सगळो संवसार कसो आसता संवसारांत आमी जिवन कशें आमी जियेता म्हणून पयल्यान आमी वाटेर चलोवन येताना ह्या बायकार येताना माजार मेळ्ळ्यार आडवाटेर माजार मेळ्ळ्यार कितें म्हणटा आमी सन्नी म्हणटा अपशगुणां म्हणटा जाल्यार मोगाचें न्हू सबारपटी आमकां एक्सिडेंट जाता कशें माजार मदें मेळोन की पेटो मेळोन आं माजार मदें मेळोन की पेटो मेळोन आमकां एक्सिडेंट जाता पेटो जाल्यार माजराक आमी अपशगुणां म्हणटा दुसऱ्यान सबारपटी हो संवसार कितलो पाड गी कितें जाता म्हळ्यार मेल्ली मासली आमच्या लोकांक फ्रेश जायचे न्ही मेल्ली मासली आमी मार्केटीक गेले कांय जायचे आमकां मेल्ली मासली फ्रेश जायचे फ्रेश मिनीत ना करले मासली मेले आनी काडलें फ्रेश तले चिंता आमचें तें जावन आसा थोडे पटी आमी हॉटलाक येता हॉटलाक वचून वेटरा कडेन काले ब्रेकफास्ट ऑर्डर करता आनी मस्त वेळ राखून रावता वेटराक न्ही ब्रेकफास्ट हाडूंक मस्त वेळ राखून रावल्या उपरांत वेटर ब्रेकफास्ट हाडटा ब्रेकफास्ट हाडल्या उपरांत ती खाता हाज्या उपरांत एक सवाल आमच्या मदें उब जाता आतां वेटर कोण हांव गी तो गी म्हणून वेगी ना कित्याक म्हळ्यार वेटर म्हळ्यार वेट करचें आमी ब्रेकफास्ट वेट करता ताचें तो काम करता जाल्यार आमकां ब्रेकफास्ट केल्या उपरांत एक सवाल वेटर कोण हांव गी तो गी म्हणून तसलें विपर्यास आमच्या जिवितांत आसा तितलें मात न्ही मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी ल्हान आसतना चलोवंक शिकता आनी आमची मोगाची आवय बापाय जावं आमची भाव भयणी जावं आमची शेजारची आमकां चलतना आमकां हात धरून चलयतात आनी आमी पोटनांतले बरें आमकां पळयतात वयगी ना जाल्यार आमी चलोवंक शिकल्या उपरांत व्हड जाल्या उपरांत साबार जाण आमी पळोवंक राखून रावतात वयगी ना साबार जाण आमी पळोवंक राखून रावतात पयलीं ल्हान आसतना आमकां पळोवंक पडनातले बरी आमकां ती पळयतात जाल्यार व्हड जाल्या उपरांत आमी कदळां पडटावंगी कदळां आमी आमच्या हातूंत पडटावंगी म्हणल्यार ती राखून रावतात तसलो संवसार आमचो जावन आसा आनी तशेंच त्या खातीर जावं आमच्या जिवितांत आमी व्हड जावचें कशें केवळ आमच्या बरेपणा वरवीं जावं आमच्या जल्मा वरवीं आमी व्हड जायना आमच्या थंय बरेपण जाल्यार मात आमी व्हड जाता जावं बरो आमी मोदीक जल्मल्यार जावं अंबानीक जल्मल्यार आमी व्हड जायना कित्याक म्हळ्यार आमी बरेपणान जियेना तर आमी कशें व्हड जावचें जाल्यार सादो व्यक्ती जावन आमी जिवन बरेपणान जियेल्यार खंडीत जावन आमी व्हड व्यक्ती जावन आमी संवसारांत दाखोवंक साथ जाता तशेंच आनीक आमचो विपर्यास मनशांचो विपर्यास कितें म्हळ्यार अगरबत्ती दोन टायपांची आसा एक कोणाक अर्पोवची देवाक दिवची देवाक अर्पोवची आनी एक जळारी धांवडोवची जाल्यार दोनी अगरबत्ती पेटया खंडीत जावन देवूय लागीं ना जळारी हांगातान पयस वचनात विपर्यास पळया तशेंच म्हाका भाव भयणीनो चड जावन आमी पटी मारचो जागो खंयचो आमी पटी मारचो जागो खंयचो आं कालें कोर्ट न्ही एक भगवद गीता दवरून या बायबल दवरून ताचेर आमी हात दवरून पटी मारता जाल्यार सबार पटी आमी सत म्हणचो सत उलोवचो जागो खंयचो आं
बारने आनी हातान घाले आसा सोऱ्याचो ग्लास आमी सुपेरस पळय बायबल धरून आमी पोट मारता सोऱ्याचो ग्लास धरून आमी सत उलयता हें जावन आसा आमचें जिवन आमी मागल्या त्या मागण्या प्रकार आमचें आसना आमचें जिवन त्वद विरुद्ध आसता आमच्या जिवनांत कुशलकाय आसता आनी कशें आमी मागलें देव आयकता सबरपडी आमकां जावं बरो बेजार जाता इतलें आमी आराधना येता ल्हान करता इतलें मागणी आमी करता जाल्यारय कित्याक देव आयकला म्हणून जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो आसतना आमी निश्चय करया खंडीत जावन आमी जिवनांत आमी फेल जावना आमकां आनीक मुखार वचूं येता आनीक बरें करयेत आमी येता म्हणसर सुकोन पडल्या वय खंडीत जावन आनीक आमकां मुखार बरो फुडार आसा त्या खातीर उडास दवरया रुखातान पडुल्लें फूल खंडीत जावन परतून फुलाना रुखातान पडुल्लें फूल खंडीत जावन परतून फुलाना जाल्यार रुखाच्या पाळांक बळ आनी जीव आसल्यार त्या रुखातान नवीं फुलां उपजातात आनी तीं फुलतात त्या खातीर आमच्या जिवनांत आमी कितेंय खोटेपण केल्यार खंडीत जावन आमी ताचे विशयान खोटेपण चिंतचें नाका बगर आमकां मुखार एक जिवन आसा मुखार आमी खंय पावता खंयच्या दिकेन पावता खंयच्या माट्टा पावता म्हणलें आमी चिंतचें भोव गरजेचें त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो केवळ आमच्या जिवितांत वचपान सांगलें बरी जाकोबाच्या पत्रान सांगलें बरी मागणें आमचें पयलें स्वास जावन दी आनी कांतारांत आमी सांगलें मागणें आमचें पयलो देख जावन दी पयलें आमचें मागणें आमचें सर जाल्यार खंडीत आमचें जिवन आमी मुठी भितर दवरयेत त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या बाबा म्हणल्यार मागणें गावच्या पयलें आखरेक हांव तुमकां सांगूंक आशेता आमच्या जिवितांत हर एक दीस म्हणलें बीग मागणें म्हणल्यार सावे द्वारे आमी उक्तें करया आनी सांजेर त्याच सावेन आमी बंद करया उदका भायर मासली कशी जियेनांगी तशेंच मागण्यांतलें कूट आमी जियेना ह्या मागण्यांतलें कूट आमी मरता त्या खातीर कितलें काम आसल्यार आमी जेविनासतना न्हायनासतना आमी न्हिद लावंगी त्याच प्रकार कितलें काम आसल्यार आमी एक घंटेचें मागणें करनासतना आमी न्हिदचें नाका आनी हें मागणें आमचें जावं दी आनी हें चिंताप आमचें जावं दी आनी जेजून आमकां दिल्लें तें सोबीत मागणें आमच्या बापा त्या मागण्यांत आमकां सर दिसपट्टे जिवनांत कितें सर गरज आसा तें पुरो आमकां जेजू आमकां दिता आमी आतां उबे रावया दोळे हात आमचे उबारया दोळे आमचे बंद करया आनी आमच्या बाबा म्हणलें मागणें गाया आमच्या बापा सगीच्या तुझे नाम पविसा तुझे रास्ता खाये तुझी खुशी स्वर्ग जाता तशी संसारा आमचो दीस फोटोग्राफ आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या दुसरी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडो देव नाका